जेजू तुमकां पळोवन संतोसता आनी मोगान येवकार दिता. तुमकां पळोवन आमी खुशाल जाता. आयचोन आसा सायबीन मायच्या नोवेनाचो 6वो दीस. ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवच्या आदीं तुमचे आनी आमचे सुरक्षे पासत आमी फुडें दिता ते आदेश जतनायेन सांबाळूंक आमची तुमकां खालती विनंती. उपकार करून सगळ्या वेळार फेस मास्क घालून रावचें. आमचे वॉलंटियर्सांचें तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवा धर्मीक सुमरवणी सोंपा तुमी तुमच्या जाग्यावेलीं हालची न्हय. तुमकां थोंडयेची वा जोराची कुणां असल्यार तुमी इगोर्जेंतलीं भायर सरचीं. एकामेकाक हात दिवच्यो, वेंग मारच्यो, समाजीक कुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशे परी इमाजींग, डोर हँडल्स, रेलिंग्स, डोनेशन बॉक्सेस हांकां हात लावचे न्हय. कोणें जर सायबिणीक फुलां हाडल्यान जाल्यार आमी इगोर्जेच्या एंट्रन्साची बास्केटी दवरल्यात, तातूंत तुमी तीं घालचीं. उपरांत आमचे वॉलंटियर्स त्यो बास्केटी सायबिणीचे इमाजीशी दवरतलेत. इगोर्जेंत भितर न्हय म्हूण इगोर्जेंतलीं भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवा धर्मान गायोना एकलोच गावपी गायतलो. हेरांनी ओगेपणान गायोनांनी वांटो घेवचो. पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक आमी दितले. कोमिन्यांवची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगोर्जेंतलीं भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मीस सोमतोच वेळ ओगडाय नासतना इगोर्जेच्या एक्झीट दारांतल्यान एकामेकांतावन 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरचीं. इगोर्जेच्या दारा भायर आसलेलो हँड सॅनिटायझर वापरून जाय जाल्यार हात सॅनिटायज करचे. इगोर्जेंतलीं भायर सरतच जोम्यांनी एकठांय जावचीं न्हय. नोवेनाच्या दर एका दिसा आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी सायबीन मायच्या मानाक वेगवेगळ्यो वस्तू तयार केल्यात, त्यो आमी दर दिसा इगोर्जेच्या पॅरोकियल हॉलांत डिस्प्ले करता. तुमकां त्यो पळोवंक जाय जाल्यार ऑफिसाच्या टायमार येवन तुमी त्यो पळोवं येता. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां काळजांत देव बरें करूं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीन मायन तुमकां आनी आमकां सगल्यांक सांबाळूं. Devace vedi soriaveta, tu shakar suntos makavito leat, devace viswas toruna veta, devace aveta, tu sos varmo cercao, tu viswasi mon color. तुझ्या ओचितोंग राशी दोईन म्हाका वाट्याकूय. देवाचे वेदी सोरी हांव येता, कुशाकार संतोस म्हाका दितले. देवाची विश्वास दवरून हांव येता, देवाची हांव येता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आयज आमी सायबीण मायच्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक आनी तिची मजत मागूंक हांगा एकठांय जाल्या. भाग्यवंत आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान देवाचे शिकवणेक आयती रावन देवाचे गूट वळखूंक आनी तांचे नियाळ करून आपली जिवीत मांडूंक वावुरली. मारये भाशेन भावार्थाचे आकारणेंत आमी वांटो घेवंक आनी जेजूचे शिकवणेचे गोवाय जावन
चड गरज. हे दिशेन चलूंक सायबीण माय जावन आसा एक बरी देखीचो नमुनो. देवान आमकां फावो केल्ल्या सोयेगाचो बरो उपयोग करून भावार्थाचे वाटेन आकारणी घेवंक आनी अशें मारयेच्या देखींतल्यान जेजूचे शिकवणेचे आमी गवाय जावन ह्या मिसाच्या समारंभांत बापाची कृपा मागुया. आमचे भयणीन आतांच ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. भावार्थाची आकारणी आमच्या जिवितांत कितली गरजेची ती. जेन्ना आमी बरी आकारणी आमी घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जावंक पावता. भाग्योन आकार मारिया आमकां सगल्यांक नमुनो ही भावार्थाची आकारणी घेवंक तिणें देवाचें उतर आयकलें आनी आपल्या जिवितांत पाडून जेजूचे शिकवणे प्रमाणे ती जिवंक पावल्ली. तिचे मजतीन तिचे देगीन आमी आमच्या जिवितान दिसा दिसपट्टी भावार्थाची आकारणी घेवन जेजूचे खरें गोवाय आमी जावंक ह्या मिसान आमकां सायबीण मायचे मजतीन देवाची कृपा मागून घेवया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून हालतिकायेन देवा लागीं भोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वपिदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी गुणानुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपिता देव आमची काकूत करूंक आनी सगळीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमीन. Somia kakut kor, Somia kakut kor, Somia kakut kor, Somia kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Somia kakut kor, Somia kakut kor, Somia kakut kor, Somia kakut kor. प्रार्थया. कोण वडे बापा भाग्योन आंकवार मारीक जेजूचे मायेक आमी भोक्तीन वंदिता. तिचे दोयाळ विनवणेन सगळ्या संकोश्टांतली आमकां निबार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जियोशें कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या ससनान. आमीन. भाग्योन पावलो तिमोथाक बरयलोली दुसरे चिठींतले वाचप. तूं जाल्यार जें तूं शिकलाय आनी जें तुवें मानून घेतलाय तातूंत गोट राव. तें कोणा कडसून तूं शिकलाय तें मनांत दवर. भुरग्यापणांतल्यान पवित्र पुस्तकां तूं शिकलाय. ती तूं जानवायेन बरोवंक शकता आनी अशें जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून सोरवण जोडूंक ती तुका पावतली. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या पिराणान बरयलोलें. शिकवण दिवंक चुकी काडून दाखोवंक लोकांक मिठायेर हाडून तांकां
देवाक मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तीं उपकारतात. ताका लागून देवाचो खरो बोग उठोवंक जाता आनी कसल्याय बऱ्या कामांक पुर्तो जावंक पावता. देवाचें उतर हें देवाचे वडोवकार. आमचो जबाब जातलो, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तरणाटी पातकां बीन कशी रावतली, तुज्या उतराक पालो दिवं. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसा. तुजे आज्ञा वेलो म्हाका कोडसोरूंक दिवं नाका. जबाब, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुजेर पातो कोरिना जावन तुजे उतर हांव काळजान बाळगून दवरता. तूं सगल्या परस वंदी व्हरून सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय. जबाब, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतले निवाडे म्हज्या वंटांनी हांव उजारीत आसा. सगली दोन गिरेस्तकाय मेलोले परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जाला. जबाब, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. Aquí dormir sopa. Sogleanto života, ty co mi potrata. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सर्वेस्परा soy soy. सुरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयण पावून सरलीं. लोकांची खेट आसली देखून तांचे सरशीं तांकां लागीं येवंक जायना आसलें. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावल्यात आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमच्या भारतान आमी शिक्षकांचो वो टिचर्स डे आमी मनयता. आनी टिचर्स डे मनयता तेन्ना एके टिचरीचो म्हाका उगडास जाता. जी घडीक ही खबर तुमी वाचल्या वा आयकली आसतली. जायतीं वर्सां फाटीं एकलो युनिवर्सिटी प्रोफेसर ताणें आपल्या स्टुडंट्सांक एक असायनमेंट दिलो. आनी तो असायनमेंट जावन आसलो, थंयसर लागसार एक स्लम एरिया आसली, झोपडपट्टी रावतलो लोक. ह्या प्रोफेसरान आपल्या विद्यार्थ्यांक, आपल्या स्टुडंट्सांक ताणें सांगलें, ते झोपडपट्टीन वचून थंयसर सुमार 200 तरणाट्यांक, टिनेज बॉयज हांचो तुमी इंटरव्यू घेवचो. तांचें जिवीत तुमी पळोवचें आनी तांचें जिवीत पळोवन तुमी अदमास कसो दिवचो.
give your predictions what these young boys are going to be in the future. म्हणटच ह्या प्रोफेसराचे हो असायनमेंट हे भुरगे करूंक भायर सरले. ते स्लम एरियन गेले. सुमार 200 तरणाटे तांकां मेळ्ळे. तांचो इंटरव्यू ताणें घेतलो आनी आपलो असायनमेंट करून ते परत आपल्या वर्गांत आयले. आनी अशें म्हणल्यार ह्या सगळ्या विद्यार्थ्यांनी एक कॉमन तांचो अदमास आसलो, प्रिडिक्शन आसलो की चडशे हे तरणाटे ह्या झोपडपट्ट्यांनी जियेतले तरणाटे ते फुडाराक किरमीदोर जातले, जेलीन पडटले. 90% ऑफ दीस यंग बॉयज वील सर्व जेल असो तांचो अदमास आसलो. म्हणटच हो असायनमेंट ह्या प्रोफेसरान खंय आपल्या स्टुडंट्सांचो एकठांय केलो आनी फायल करून दवरलो. उपरांत 25 वर्सां उपरांत एक नवो प्रोफेसर आयलो आनी ही फायल जी 25 वर्सां आदीं तयार केल्ली ती ताका मेळ्ळी. आनी तो फायलीन वेतना ताणें पळयलें ह्या स्टुडंट्सांनी केल्लो असायनमेंट आनी जें कितें प्रिडिक्शन ताणें केल्लें तें ताणें वाचलें. आनी आपल्या नव्या विद्यार्थ्यांक ताणें सांगलें, हांव तुमकां हो असायनमेंट दितां, तुमी ते झोपडपट्टेन वचात आनी जें कितें 25 वर्सां फाटीं जो विद्यार्थ्यांनी असायनमेंट केल्लो आनी ताणें प्रेडिक्ट केल्लें की सुमार 90% हे तरणाटे किरमीदोर जातले, जेलीन वेतले, हें खरें जालां जाल्यार तुमी वचून पळयात. म्हणटच हे विद्यार्थी, हे नवे विद्यार्थी खंय त्या स्लम एरियन गेले आनी तांणी सोदपूस केली. हे 200 तरणाटे जे तांणी आदीं इंटरव्यू घेतलेलो, हे 200 तरणाट्यांतले मदले फकत तांकां खंय 180 ते आतां व्हडले जाल्ले तरणाटे ते तांकां मेळ्ळे. आनी जेन्ना ते तांकां भेटले, जें कितें प्रिडिक्शन आदीं 25 वर्सां आदीं केल्लें तें खरें जावंक ना हें तांकां दिसून आयलें. खरें म्हणल्यार हे मनीस आतां संवसारान बरो वावर कोत्ताले, नामनेचे मनीस ते जाल्ले. आनी तेन्ना खंय ह्या विद्यार्थ्यांनी ह्या मनशांक विचारलें, वॉट वॉज दॅट इन्फ्लुयन्स्ड युअर लायव्स? तुमच्या जिवितान कित्याचो तुमकां प्रभाव जालो? कित्याक आदीं तुमचें प्रिडिक्शन जें कितें सांगलोलें तें वेगळेंच आसलें. आनी तेन्ना खंय हे मनीस ह्या स्टुडंट्सांक अशें म्हणटाले, आमच्या जिवितान एक टिचर आसलो, आमच्या जिवितान एक शिक्षक आसलो, जाणें आमकां बरी वाट आमकां शिकयली, ताणें आमकां बरीं मुल्यां शिकयलीं. देखून आयज आमी समाजांत बरे मनीस जावंक पावले. आतां ही कोण ती टिचर जाणा जावंक हे विद्यार्थी फुडें सरले आनी ते टिचरीक तांणी सोदून काडली. ही टिचर आतां जाणटी जाल्ली, ती एका ओल्ड एज होमान रावताली. म्हणटच हे विद्यार्थीकूय तिजेशी गेले आनी सांगलें जी कितें स्टडी केल्ली ताचे विशीं तांकां तांणी खबर दिली. आनी तिका खंय विचार केलो, पळय तूं शिकयताले ते भुरगे आतां समाजांत बरे मनीस जावंक पावले आनी ते तुजो उगडास करून एके भाशेन तुजी तुस कोत्तात. तो तुवें तुज्या जिवितान कितें व्हडलें तुवें ह्या तरणाट्या बसत केल्लें? वॉट इज समथींग ग्रेट दॅट यू डीड, समथींग एक्स्ट्रॉर्डिनरी दॅट यू डीड फॉर दीस यंग बॉयज? आनी तिका जबरसो उगडास नासलो. ती अशें म्हणूंक लागली, आय डोंट रिमेंबर एनीथींग ग्रेट दॅट आय डीड. ऑल दॅट आय डीड वॉज आय लव्ड माय बॉयज. हांवें व्हडली वस्त करूंक ना, पूण हांवें ह्या म्हज्या तरणाट्यांचो हांवें मोग केलो. कांय बरो प्रभाव ह्या टिचरीचो ह्या विद्यार्थ्यांचेर जालो. देखून हे विद्यार्थी किरमीदोर जावंक नात,
पूण समाजाचे बरे नागरीक जावंक पावले. बाबडीनो, आयचो विशय मारी भाशेन बाबाडताची आकारणेन आमी वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय. जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जातले जाल्यार गरजेचें म्हणल्यार बरी आकारणी बाबाडताची आमकां मेळूंक गरज. बरी बाबाडताची आकारणी आमी घेवंक आयती आसूंक गरज. आयचें पयलें वाचप आमी बागेन पावलून तिमोथाक बरयल्ली शिटींतलें वाचप आमी आयकलां. हो तिमोथ एक 15 वर्साचे पिरायेर ताका बागेन पावलो भेटलो आनी ताका ह्या तरणाट्याक ताणें बावतीम दिवन ताका क्रिस्तांव केलो. उपरांत हो तरणाटो बागेन पावलोच्या मिशनरी जर्नीज ताका तो सांगात करतालो. तो ताजो लागशिल्लो इश्ट जालो आनी बागेन पावलो उदेशी ताका बाबाडताची आकारणी मेवली. म्हणटच बागेन पावलो वरवीं तो शिकूंक पावलो. आनी हेंच कितें बागेन पावलो आयच्या पयल्या वाचपान तिमोथाक उगडास कोत्ता. जें तूं शिकलाय, जें तुवें मानून घेतलाय तातूंत तूं थीर घोट राव. भुरग्यापणांतल्यान पयलीं पुस्तकां शिकलाय, तुका जाणबायेन बोल्ला, तुवें क्रिस्ताचेर बाबाड ठेवलाय, ती तुका सुडवणेक फायद्याची जातली. पयलीं पुस्तक सगळें देवाच्याच प्रेरणान इन्स्पायर्ड बाय गॉड अशें ताणें उगडास केलो. आनी तो म्हणटा पयलीं पुस्तकान जी कितें शिकवण आसा ती आमकां आमच्या जिविताक फायद्याची जावन आसा, आमकां ती उपकारता. म्हण बाबडीनो, बागेन पावलो उगडास करता तिमोथाक, जें तूं तुज्या जिवितान शिकलाय भुरगेपणांतल्यान तें सदांच तुज्या जिवितान सांबाळ, सदांच स्थिर घोट राव. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना जेजू आपली शिकवण थंयसर एकठवलेल्या शिसांक दितालो तेन्ना ताची आवय ताची घरचीं पावून सोडली आनी खबर जेजूक दिली तेन्ना जेजून कितें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? सर्गार आसता म्हज्या बापाची खुशी पाळटा, म्हज्या बापाचें उतर आयकतात आनी पाळटात, तीच जावन आसा म्हजी आवय, म्हजी भाव भयण. बागेन आंकवार मारये बाबडीनो, आमी जावन आसा उत्तम ओस्तोरी जिणें आपल्या जिवितांत सदांच देवाच्या उतराक वयलो जागो दिलो. देवाचें उतर आपल्या काळजान बाळगून ताचेर तिणें नियाळ केलो आनी उतरां प्रमाणें आपल्या जिवितांत ती जिवंक वावुरली. देखून ती आमकां एक उत्तम देख जी जेजू एके भाशेन जेन्ना तो म्हणटा म्हजी आवय बापूय जावन आसा जी देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात, अशें म्हणून जेजू आपल्या आवयक इकोन करिना पूण तिची तूच तोखणाय करता. कित्याक मारयेन सदांच आपल्या जिवितान देवाचें उतर आयकलें आनी आपल्या जिवितान पाळलें. आपल्या बाबाडताची यात्रा चलतना सदांच ती आपल्या बाबाडताची आकारणी करूंक वावुरली आनी आपलें जिवीत हेच आकारणे वरवीं तिणें जेजूक ताच्या उतराक तिणें गोवायकी दिली. तो बाबडीनो, आमच्या दिसा दिसपड्या जिवितान आमी आमच्या बाबाडतान थीर गोड जावया. आमच्या बाबाडताची आकारणी घेवंक आमकां जायते उपाय आसात. जावं आमच्या मागणे वरवीं, जावं आमच्या पवित्र पुस्तक वाचून नियाडून, जावं आमच्या शिबिरांनी रेतिरांनी वांटो घेवन आमच्या आकारणी घेवंक जाता. तर ही आकारणी केन्नाच सोंपना. आमी दिसता दिसपटी आमच्या आकारणी घेवन बाबाडतान आमी थीर गोड रावंक जाय आनी जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जावंक जाय. तर आमच्या दिसा दिसपड्या जिवितान अशें आमी करूंक वावुरया. हे भाशेन आयज जेन्ना आमी शिक्षकांचो दीस मनयता, सगळे आमच्या शिक्षकां खातीर देवाक आर्गां दिवया. तांचे उद्देशी आमकां जायतें बरेंपण आमकां फावो जालां. आमी बरी मोली आमच्या जिवितान आमी आपणायल्यांत. बरी करून आमच्या बाबाडताची आकारणी कोत्तेली आमची आवय बापूय आसात. आमची बाबाडताची कोत्तेली आमची देव संदेशकारां आसात. आमची बाबाडताची आकारणी कोत्तेली पाद्री माद्री आसात. तांचो सगळ्यांचो आमी गुडास करून तांची गाती देवाक आमी आर्गां दिवया आनी ही बाबाडताची आकारणी आमची चालूच दवरून जेजूचे शिकवणेची आमी गोवाय जावन सायबीन मायची मजतीन देवाची कृपा आमकां जण एकल्याक ह्या मिसान मागून घेवया. सगळीं आतां उबी रावन एकाच बाबाडतान आमची मागणी आमच्या सुर्गीच्या बापाताय आतां आमी उबारुया.
दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. ह्या कोवीड पिडे वरवीं वेळार आमकां ओत्मीक वाटेन वाडोवंक ते बारी वावुरतात. अदीक करून मिडियाचे माध्यमांतल्यान आमकां आमच्या घरांतूच रावून मिसाची भेट आनी हेर मागण्या रिती पावत्यो करतात आनी जेजूच्या मोगान वाडोवंक आमकां सोयेक फावो करतात. ह्या गंभीर परिस्थिती वेळार तांकां बरे भलायकेन राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. हे गंभीर पेस पिडे वेळार आपले पोचे पासत फावो ते उपाय घेवंक आनी बऱ्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सगळ्या तरणाट्यां आनी भुरग्यां पासत मागुया. तांणी मारये भाशेन अखोंड भावार्थाची जावन जेजूचे शिकवणे वाडूंक आपल्या जिवितान जेजूचे जिवाळ गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सगळ्या आवय बापाय पासून मागुया. तांणी आपल्या गरब्यान मारये भाशेन सदांच मागण्यांक आनी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक आपल्या बऱ्या कोन्यांतल्यान आनी देखींतल्यान भुरग्यांक जेजूची गोवाय जावंक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या शिक्षकां पासत मागुया. आयज आमी शिक्षकां खातीर भेटयलोलो दीस पाळटाव. एका कुंबारा भाशेन आमच्या शाळांनी आमचे शिक्षक आमकां आकारतात. तांचे आकारणेक आमी सदांच आयतीं आसूंक आनी तांच्या मोगान आनी जबाबदारेन केल्ली सेवे वरवीं आमी बरी नैतीक, समाजीक आनी मनशाळ मुल्यां आपणावंक पावूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. तूं मोगाळ बापा, बावार्थान केल्ली आमची मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी तूं आमकां दिताय त्या सोयेगांचो फायदो काडून बावार्थाची आकारणी आमी घेवंक आनी जेजूचे शिकवणेची आमी गोवाय जावंक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी आमकां बोर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Deva autora mingetla, takami safapila, sabab sami shivitato, mogan kelebe doneto, bapa tusheu tormantam, mogan tuka živit vongtam, bapa tusheu tormantam, mogan tuka živit vongtam. मोच्या बाबा मुळीनो हे आमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता दसलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता.
ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावन निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व विदारांनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फासलोले निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडटा आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक पाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच कोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Babarthaso good porgotuya. Somia Jesu ami hondo katao, ani ekashitle pietao, title bauti tu oiboam Jesu, ami tushe moron porgotao. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सगुणीची काल सुखां समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवितल्या मा सोमेस्तांक
पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. पुनः शांतपणाचो बरो धरून मेल्यान ते आमच्या भयणी बाबांचे काकूत कर. तांकां आमच्या इश्टगतीन नाल्लें समजता तुझे पडजळीत मुखार पडेल काबार कर. आम्हा समजताची दया करून मागता. आमकां मरे देवाचे मागीर सगळ्याकींच्या पती भगवान तुझे भगवान दोता स्वर्गान तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सगळ्या सुखांत आमकां वांटो दी. त्या सांगता तुजे महिमा गावूंक आमकां पावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची दुसांगता त्याची सुखाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगच्या बांगडीनो, our life is a continuous learning. कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना आपूण सगळेंच जाणा आनी अदी करून भावार्थाची आकारणेन जायते आमी शिकचे आसा. तर हे आकारणेक आमी सदांच आयती आनी उक्ती आसूं ही आकारणी आमी घेवन जेजूचे शिकवणीचे आमी गोवाय जावं जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोबी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडकाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचें पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर सोटी आनी खास तडीन जावं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दी. हो जेजू आमचो सर्वंडार जो आमकां म्हणटा देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सुभागी. ती आमच्या सुम्याच्या जेवणान वांटो घेतली आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हज्या जेजू भोव भोय संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्गींच्या लोकां तुज्या पुताच्या आवयचो ग्लास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. Oshashonankeya Bałbon koshi bosa Mosha kuri roktam Kushi dadosayat Mosha shonankeya Bałbon koshi bosa Mosha kuri roktam Kushi dadosayat Jesus shivitu shem Saudi shividam shem Jesus shivitu shem Saudi shividam shem